फेस्टिवल ऑफ लायट्स हॅपी दिवाळी आख्खे गोंयकारांक हांव आयज विश करूंक सोदता. फेस्टिवल ऑफ लायट्साच्या निमित्तान आख्खे गोंयान 8 म्हयने जाले लोक वयर सकला जाल्लो, त्रासान पडलेलो, आपल्या जिवाकूय भियेल्लो. पूण आयज संवसाराचेर उजवाड येता, देवाचो उजवाड. आमी फेस्टिवल ऑफ लायट्स म्हणटा तेका. प्रत्येक घरान लायट पेट्टली, दिवो पेट्टलो, आकाश कंदील पेट्टलो. हो उजवाड आख्ख्या फामिलीचेर पडचो, गांवाचेर पडचो, तसोच गोंयच्या लोकांचेर पडचो. हे मागता हांव देवा लागीं. आनी हो जो कोरोना व्हायरस आख्ख्या संवसाराक येयल्लो आहा, आयज मागता देवा लागीं दिवाळीच्या लायटीच्या निमित्तान, जो उजवाडाच्या निमित्तान हो पयस वयचो. हे जे आमचे दिवाळीचो हो येदो व्हडलो उत्सव आहा, ह्या उजवाडान हो कोरोना व्हायरस पयस वयचो आनी गोंयकारांक, इंडियेच्या लोकांक आनी आख्ख्या संवसाराच्या लोकांक ह्या व्हायरसांसून मुक्त करचे देवान. परतून आनी एकदां सगळ्या गोंयच्या लोकांक दिवाळीची हार्दिक शुभेच्छा दिता. हॅपी दिवाळी अँड मे युअर हाऊस बी lit up with the power of God's light. Thank you. सर मातशें मॅडम सर त्याच बरोबर आमचे मजे मिनिस्टर आमचो मायकल लोबो जायतो मेहनत घेता, वावर करता आमच्या गांवचे बद्दल. ताचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. आमचे 7 वॉर्ड मेंबर्स आमच्या कॉलेजचे ताचो राज्यर आसा, हांव तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद मागता. आमचे हे घर उबे करून कॉन्ट्रॅक्टर हांगा आसले, तांचे देवाचो आशिर्वाद हांव मागता. त्याच बरोबर आमचे मिनिस्टर आसा हांगासर, आमचो चीफ मिनिस्टर आसा प्रवीण सावंत, आमचो मिनिस्टर मोबीन उदिनो आनी आमचो MLA विश्वा, तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद हांवें मागता. देवाची बरेपणां नवलाम सुविधां तरेतरेनी आमकां फावो जाता. ह्या गांवांत आमकां हे बरे नवे पंचायत घर हांगासर उबे केल्ले आसा. ह्या घरांत येतली जायती प्रश्न घेवन येतली आनी ह्या प्रश्नांक जबाब दिवंक आमचो सरपंच, आमचे वॉर्ड मेंबर्स, आमचो MLA वावुरता. सगळ्यांक बरें ते दिवंक वावुरतना ह्या वेळार बरेच भशेन देवाची मजत तांचे बसत आमी मागता. हांगासर न्हय पंचायत घर, पूण सकयल आमचे पोस्ट ऑफिस आसा, आमचे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा आनी थोडे शॉपाय आसात. हांगासर सगळीं भावां भयणां ह्या घरांत वावुरतल्यांक तांकांय आमी देवाचे आधीन करता आनी जेजून शिकयले मागणे म्हणून देवा बापाचो आशिर्वाद सगळ्यांचेर मागून घेता. आमच्या बापा सगळींच्या, तुजें नांव पवित्र, तुजें राज आमकां यो, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तालमी पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुज्या चाकरांक दयेन आय. ह्या नव्या पंचायत घराची आयज उक्तावणी करतना तुजो आशिर्वाद फालतेपणीन येवन रेखतात. ह्या पंचायत घरान जियेतना येतना वेतना तुजो आसरो तांकां मेळ्ळो. ह्या घरांतली भायर सरून वेतना श्री मोबीन गुदिनो, श्री मायकल लोबो,
Joshua D'Souza. Madam Bilala, Sarpanch, and बाकीचे पंचायत members. मानेस्तान विनंती करता माचे रेल बसचे. On this auspicious occasion of the inauguration of our new Parra Panchayat Ghar, the reconstructed Parra Panchayat Ghar under GSIDC, we have on our days the Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant. Sir, we welcome you to Parra. We have amongst us Honorable Minister for Panchayat, Sir Govind Gudino. Sir, welcome. We also have in our midst our very own Minister for Ports, Sri Michael Lobo. Sir, welcome. And our Honorable MLA and Vice Chairman of JSIDC, Sri Joshua Peter D'Souza. Welcome, Joshua, and happy belated birthday to you. We also have in our midst Members on the day, Honorable Chief. First of all, I would like by wishing each and every one of you a very happy Diwali in advance. Today's project, as Madam has explained, has been constructed in record time. If it was not for the pandemic, म्हाका दिसता एक 8-10 महिने आधी पयलीं जावपाचें. But nonetheless, even during this difficult time, this project has been alive today. आयज आमी ह्या उद्घाटनाक सगळे जाण जमिल्ले आसा. This department, under the leadership of our Honorable CM, Dr. Pramod Sawant, has achieved a lot of infrastructure projects. तशेंच मॅडमीन सांगला की the team that runs this department, सगळे सरकारात जितली कामां जाता, everybody wants to do it through GSIDC because it's a very seamless kind of a department. The project in charge, Bob Jude, is a very dedicated person who works tirelessly, and based on my tenure at GSIDC over the last 1 year, a lot of people, a lot of MLAs, a lot of ministers, while giving the project, they say, Juda कडल्यान करून घेता जाल्यार मातशें पळयात. So a big round of applause to Jude on this project. At the same time, I सांगूंक सोदता की this village panchayat is blessed to have a sarpanch like Madam Delilah. Behind every successful man, they say there is a successful woman. And in most cases, the woman of the house is in the shadow of her husband. But not in this case. Madam Delilah is a very, very important person in the household of Minister Michael Lobo's household. And she is the force that drives everything. मंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, तुमचे पोर्ट्स आणि वेस्ट मॅनेजमेंट मंत्री म्हजे कलीग मायकल लोबो, म्हणल्यार उजवाड सगळे वतान उजवाड दाखोवपाचे ही परंपरा आमची आसा आणि वायट कितें आसा तें फाटी दवरपाचें. कालूच इतले संकटान आमी गुजारतना वयताना मुखार वयताना आज सगळ्या पेपरांचेर तुमी आयकलां आसतलें, फर्स्ट टायम गोंयांत आमची जी संख्या खूब मोठी आनी व्हडले आंकड्यार पावली आहा, कोणूच काल मरोना. आनी हे कितें दाखयता, एक इंडिकेटर की आमी हे सरकारान जे स्टेप घेयलेले ते सारके आसले. जे फोटफोट आमचे मुखेलमंत्र्यान तशें हेल्थ मिनिस्टर आनी ह्या सरकारान घेतलेले ते योग्य स्टेप घेतलेले म्हूण हे कोवीड महामारी तेजो जो परिणाम समाजाचेर लोकांचेर येयत आसलो व्हडले प्रमाणान ते कमी जायत वयता. हेजो अर्थ हे न्ही की आमी एब्यूज करपाचे, आमी सोशल डिस्टन्सींग करपाचें न्हू, आमी मास्क घालपाचें न्हू. हांवें मातशें परवानगी घेयला हेच आदारार की इट बिकम लेस, व्हायरस इज नॉट सो स्ट्रॉंग. हांवें मातशें मास्क काडला ना, सारकें उलोवपाक मेळना. पयले फावटी गोंयच्या इतिहासान 191 ग्रामपंचायतींनी आमचे ज्युनियर स्केल आणि सिनियर स्केल ऑफिसर्स ग्रामपंचायतीन वचून बसले आणि ह्युमन डेव्हलपमेंटाचेर विचार करपाक लागले. मनशाचो विकास. आतां पर्यंत आमी रस्ते, लायट आनी उदक इतक्याच गजालींचेर उलयताले.
खुबश्या जाणांक खुबश्यो गजाली उलोवपाक सोंप्यो आसता पण मनशाचो विकास हो फुटलेलो आसा. आमकां खूब जाण बरेचशे जाण विरोध करपी आसता वेगवेगळ्या प्रकल्पा खातीर. हांवें उलयता आसतना वेगवेगळ्या प्रकल्पाचेर उलयलो, कमलार प्रोजेक्टाचेर उलयलो, डबल ट्रॅकिंगचेर. हांव तितून डिटेल वचना. पण खरेंच काय कितें आयज पर्यंत मनशाच्या विकासाचेर विचार करप सुरू जाला काय कितें म्हणजे फाटलो प्रश्न फाटले 15 म्हयने म्हाका पडलो. आनी म्हणूनच तर हें गोंय खंय तरी स्वयंपूर्णते वटेन वचपाक जाय, हें गोंय सेल्फ रिलायंट जावपाक जाय म्हणून आमी काम करपाक सुरू केलें. पयले फावटी 191 ग्रामपंचायतींनी आमचे ज्युनियर स्केल सिनियर स्केल केले. पयले फावटी गोंयांतले सगळे IAS, IFS, IPS हे सगळे ऑफिसर कलेक्टरा पासून सगळ्यो ग्रामपंचायती भोंवपाक लागले. तुज्या ग्रामपंचायतीन कितल्या घरांनी कदाचित टॉयलेट ना, थंयसर आजुनूय पब्लीक टॉयलेट आसा. तुज्या ग्रामपंचायतीत कितल्या लोकांक लायट मेळूंक ना, तुज्या ग्रामपंचायतीत कितल्या लोकां कडेन आमी जशें म्हणटा जो बिलो पॉवर्टी लायन आसा. हांव फक्त नांवांक BPL आसा म्हणजे तो गाडी घेवन भोंवता आनी तांदूळ व्हरता तेज्यो गजाली करिना. हांव गजाली करता खरेंच ज्याच्या घरात 5,000च्या पेक्षा सकयल इन्कम आहा त्या मनशाचो विचार करता. आमकां थोडे BPL अशें आसतले बरें व्हडलें घर आहा आनी तरी तो BPL म्हणून तांदूळ व्हरता. म्हाका तेजी चिंता ना. म्हाका चिंता आसा आमची जी विधवा भयण जी आपल्या फक्त पेन्शनीचेर जगता, जी जाणटी आवय ज्या फक्त सरकाराच्या येवपी 2,000 रुपयाचेर जगता. जे म्हजे भाव तांकां तिथे शिक्षण पुराय करतलो आसत जाल्यार ताका एड्युकेशन ते पुराय करूंक शकना. हाज्या खातीर आज आमी पळयता जर आमी गोंय स्वयंपूर्ण करतले आसत जाल्यार आमकां नो पॉवर्टी आसपाक जाय. गोंयांतली खरेंच गरिबी कमी जावपाक जाय आसत जाल्यार पंचायत विल प्ले द इम्पॉर्टंट रोल. हांव खरें सांगता तुमकां म्हणजे ज्या पंचायतींतल्यान हे सगळे विकास जे रस्ते आसतले, लायट, उदक, टॉयलेट म्हणजे आयज पर्यंत केन्ना बेस्ट मॅनेजमेंटाचेर सरकारान पयशे व्हडूंक नासले. हांव सांगता मायकल ज्या पद्दतीन भोंवता म्हणजे ताका दिसता एक दीस नावेली आपयलो बाब रोहिणीन कलरून आनी ताका एक व्हडलो डंप दाखयलो. आयज पर्यंत आमी फक्त मायनिंगेचेच डंप पळयतले. तो म्हणलो CM पळोवना म्हणलो हे नावेली आनी सालसेतीन म्हणलो कचऱ्याचे डंप आहा. केन्नाच्या काय म्हणून 25-30 वर्सां पयलीं तेंच्यांनी करून दवरल्या. कोणी ह्याच फाटल्या सगळी सरकाराची जाल्यार पळय रे 30 वर्सां सांठोवन दवरल्या. थंय मडगांव एक आसा, परत हितूर थंयसर वास्को एक आशिल्लो, परत तेणी सालसेतीन वचून खूब कडेन म्हणजे कचरो सांठोवन दवरलेलो. आमी 14च्या उपरांत वी हॅड टेकन द इनिशिएटीव आय वूड एप्रिशिएट इट. म्हणजे सालिगांव वाठारा वयलो तुमी सगळ्यांनी म्हणजे पळयलो आसतलो. ताज्या उपरांत गोंयांत म्हाका दिसता कोट्यांनी रुपया आमी कचरो ट्रीट करपा खातीर हे ह्या पयलींच्या सरकारांनी केन्नाच करूंक ना. हें सरकार हांव लोकांचें सरकार कित्याक म्हणटा आमी पयले फावटी लोकांच्या प्रत्येक घरांत टॉयलेट मेळपाक जाय हाची चिंता केल्या. तो गोंयकार भाव आनी भयण जर आसत जाल्यार ताच्या घरांत टॉयलेट मेळपाक जाय. म्हाका तेज्या डेव्हलपमेंटाचें पडला. म्हाका बरोबर आसा की आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर करतात, पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत हायवे करतात. त्याच बरोबर म्हणजे पर्रा गांवांत एखादी जर आमची जाणटी आवय रावता तिका टॉयलेट मेळूंक जाल्यार तिकाय मेळपाक जाय. तिच्या टॉयलेटाचें पडटा. एखाद्या जर घरांत टॅप वॉटर मेळूंक ना आसत जाल्यार तो टॅप वॉटर कसो मेळचो हाची चिंता आमकां आसा. ती खरी ह्युमन डेव्हलपमेंट आसा. एखाद्या घरांतलो हे टेकन द इनिशिएटीव इन RDA डिपार्टमेंट. हांव पयले फावटी सांगता गोंयांत जवळपास RDA डिपार्टमेंट आनी WRD डिपार्टमेंट हांच्या संयुक्त विद्यमानान म्हणजे जे जॉयंटली कम टुगेदर 2.5 crores of rupees they have distributed to the NREGA workers. हाज्या पयलीं टेंडर काडटाले आनी NREGA वर्कराक कोण तरी भायरसून येवन काम करताले. बट स्वयंपूर्ण गोंय हो कन्सेप्ट घेवन those who are registered under the NREGA workers 2.5 crores of rupees they have distributed for approximately 300 ते 400 लोकांक तांच्यांनी हे पयशे डिस्ट्रिब्यूट केले. त्याच धर्तीचेर ह्या लोकांचे आमी जशें म्हणटा की गरिबी जर जावचे आसत जाल्यार हे सगळें करता आसतना आमकां तें करपाक जाय. आनी हे मुळात हें सरकार जें आसा ह्या गजाली खातीर आसा. म्हणून हांव म्हणटा हें सरकार दुधकाराचें सरकार, गरिबाचें सरकार, अत्यंत म्हणजे टॅक्सीकाराचें सरकार, पायलटाचें सरकार बारीक लोकांचें आयकता, तेजो विशय सोडयता. आमी सदोदीस प्रत्येकाच्यो समस्या सोडोवपा खातीर हांगासर आसा. आनी फाटले 16-17 म्हयने हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत कंटिन्युअसली हांवूच न्ही म्हाज्या बरोबर आसलेले सगळे म्हजे मंत्री वेगवेगळ्या खात्यांतल्यान वेगवेगळो विकास करपा खातीर आनी तेय बी कोविडा सारकिल्या ह्या महामारीत जेन्ना आमचे
रेव्हेन्यू जो आसा हो ड्रॉप जावन म्हणजे 10%च्या सकयल रेव्हेन्यू वयता आनी तितूंतूय विकास करता. म्हणजे पयलींच्या सरकाराक कोट्यांनी रुपया भरून वचताले तेन्ना टॉयलेट दिवपाक जमलें ना, तेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाक जमलें ना. मामिनान रायटली सांगलें आनी कितें आमी जो डेव्हलपमेंट करता तो खंय तरी पळोवन जो म्हणून तर हे डिविजन चल्लां. म्हणजे धर्माच्या आधाराचेर, जातीच्या आधाराचेर, डेव्हलपमेंटाच्या आधाराचेर ऑब्स्ट्रक्शन हाडप इतकेंच काम आसा. ह्या सरकाराक खंय तरी अडथळो हाडपाक जाय म्हणून नाका जाल्ल्यो गजाली ज्यो आसा त्यो मदीं हाडटात, तांकां खबर आहा. आणि बिहाराच्या इलेक्शन जाल्या उपरांत तर बऱ्याचशा जाणांचे दोळे उगडले की मोदीजींची लाट ही अजूनही आसा आणि नक्कीच ती गोंयांतूय आसा हें हांव ठामपणे सांगू शकता. निश्चितच म्हाका खात्री आसा की आमी ज्या पद्दतीन डेव्हलपमेंट करता त्या पद्दतीन येता 2022च्या निवडणुकीत हय काहीशे प्रश्न आसतले, सगळे प्रश्न सुटूंक ना, पण हांव निश्चित सांगता की फुडल्या उरलेल्या 1.5 वर्साच्या कार्यकाळात बऱ्याचशा लोकांच्यो ज्यो समस्या आसा, नोकरेची समस्या आसतली, ह्योय समस्या आमचें सरकार सोडोवपा खातीर कटिबद्ध आसा. जावं ते गव्हर्मेंट जॉब, जावं ते प्रायवेट सेक्टरांतले जॉब, जावं ते सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, ह्या सगळ्या हाजेर आमी मात करतले हाची म्हाका खात्री आसा. जानेवारी फुडें येता त्या डिसेंबर पासून फुडल्या डिसेंबर पर्यंत 13 म्हयन्याच्या कार्यकाळात तुमकां परफॉर्मन्स ह्या गव्हर्मेंटाचो कितें तो पळोवपाक मेळटलो. आनी निश्चितच आज ज्या पद्दतीन एके वाटेंतल्यान इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट, दुसरे वाटेंतल्यान ह्युमन डेव्हलपमेंट, खंयचीच बाजू एकूय बाजू जी आसा सरकारा कडल्यान सुटची ना. हांव खरोखरूच बाब दिलायला लोगो आनी त्या पंचांचें अभिनंदन करता की ज्या पद्दतीन आमची GSIDC जूड कार्मेलो हांगा आसा, बाब दत्ता कार्य आसा, जेंच्यांनी वन ऑफ द बेस्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर फॉर द पर्रा पीपल. आमी म्हणटा की पंचायत घर जर बरें आसत जाल्यार त्या पंचायतीन काम करपाक आनीक बरें दिसता. म्हणजे त्या पंचायतीचो खरो विकास जो आसा त्या पंचायतीचेर आसता. श्री मोविन गुदिनो, मिनिस्टर फॉर पंचायत. श्री जोशुआ डिसूजा. हांव मॅडम देलायला रिक्वेस्ट करता. तशेंच GSIDC म्हापसा सिव्हिल असिस्टंट मॅनेजर GSIDC इलेक्ट्रिकल कन्सल्टंट. बेगीतल्या बेगीन रेडी जावचे म्हणून आमी जे कामदार जाय आसले ते कॉन्ट्रॅक्टरान तांकां फ्लायटान बसून हाडलेय ना की पंचायत घर बेगीतल्या बेगीन रेडी जावचें म्हणून. ताका देव बरें करूं म्हणटा, GSIDCकूय देव बरें करूं म्हणटा. आनी एक 2-3 क्लॅरिफिकेशनां करता. पोर्रा गांवांत म्हाका दिसता आमचें एक ग्रीन पोर्रा आहा, फाटल्यान बरो दोंगर आहा, शेतां आहा, स्मॉल रोड्स आहा. आनी फाटल्या दिसांनी कोणें सिग्नेचर कॅम्पेन चालू केली की पोर्राचे रोड वाडटा म्हणून. हांव सगळ्यांक एक क्लॅरिफिकेशन दिवंक सोदता की पोर्राचे रोड आनीक वाडना, सोडून हो मेन रोड. हो मेन रोड जो आहा तुमी आतां पयला आसतली 2 वरां तुमी हांगा बसल्या, गाडयो कितल्यो वाडल्या पळय. मातशे फुडें वचत जाल्यार तुमकां डिवायडर दिसतलो. हो डिवायडर अप टू म्हापसा करूंक सोदता आमी. हो डिवायडर अप टू म्हापसा एक वाटेन स्मुथली वचप, एक वाटेन स्मुथली येवप. नाजाल्यार एक्सिडंट जायत आसता. लोक ओवरटेक करूंक सोदता आनी कितें करूंक सोदता, लोक पार्किंग करता, मदेकादूच कार आपली पार्क करता, फाटल्या मनशाक फुडें वचूंक मेळना. सो हे कोण तरी सिग्नेचर कॅम्पेन करूंक सोदता आनी चालू केल्ले. दीज आर ऑल फॉर पर्सनल गेन. आपूण खंय तरी फुडें पंचायतीक बसपाक आहा, आपूण आपले पोर्रा गांव आपूण सांबाळूंक सोदता, तुमचे रोड आतां वाडोवपाचे आहा. बोक्याचे आराडे वयर रोड आहा पळय तो रिजनल प्लॅनार 15 मिटर आहलो, 15 मिटर. आतां कितले तेंप जालो 15 मिटर आहा तो? 10 वर्सां जाली, 10-12 वर्सां जाली. हांव आमदार आहा 9 वर्सां जाली. तेजे पयलीं ZP आसलो. आमी केन्नाच फुडाकार घेवंक ना तो रोड वाडोवपाक. तो तेदोच आहा आनी तेदोच जावो आमकां. इगर्जे कडेन वयता तो रोड तुमी पयलो आसतलो, इंटरनॅशनल फेमस रोड तो.
त्या रोडार आमी 500 रुपया पासून चार्ज केले फोटो काडपाक आनीक फामाद करपाक. थोडे लोक सोदमले की आमी खऱ्यांनीच 500 रुपया घेतले काय. आमी तो रोड इतले ट्युरिस्ट येवन लोकांक त्रास करूंक लागले आमच्या लोकलांक गाडयो चलयता पळय तांकां की आमी डिसिजन घेतले ताका 500 रुपया चार्ज करुया म्हणून. तिका बरे कोकोनट ट्रीज आहा, फाटल्यान चर्च आहा, दोंगर आहा, दोशी वाटेन बरी शेतां आहा. आमी जेन्ना 500 रुपया चार्ज केले आनी मनोहर पर्रीकराचो गांव म्हणजे ह्या गांवान मनोहर पर्रीकर जाल्लो अशें म्हणून न्यूज येयलो NDTVचेर टायम्स नांवाचेर की 500 रुपीज फॉर अ सेल्फी. तुजे ओन मोबायलान फोटो काड 500 रुपया दिवचे पडटा. खऱ्यांनीच वी केम ऑन द इंटरनॅशनल मॅप ऑफ द वर्ल्ड. म्हणजे इंडियेच्या मॅपारूय येयले आनी वर्ल्डाच्या मॅपारूय येयले. सगळ्याक इंटरनेटाचेर हो न्यूज आसलो की 500 रुपया फोटो काडपाक पोर्रान फारीक करचे पडटा. 1 म्हयन्या उपरांत आमी ते कॅन्सील केले. पूण त्या रोडार जे माड आतां पडलेले आहा ते आमी लायल्ले आहा. जर तर तो रोड वाडयतले जाल्यार माड कित्याक लायता आमी थिंगा. तुम्ही पयले आसतले 4 वर्सां जाली माड लायल्ले आमी ते आतां वयर सरलेले आहा. सो वी वॉन्ट दॅट रोड टू रिमेन लायक दीस. जे कोण सिग्नेचर कॅम्पेन करता की पोर्राचे रोड वाडलेले आहा तांकां आनी काम काय ना. ते खंय तरी लोकांक दाखोवंक सोदता की आपूण तुमचें घर वाचोवंक सोदता, आपूण तुमचें कंपाउंड वाचोवंक सोदता. हांव पर्रीच्या लोकांक इतलें सांगूंक सोदता की ह्या मेन रोडार पासून कोणाचें शॉप आमी मोडूंक ना. इतलो बिजी रोड भितरल्या रोडार आमी कित्याक मोडटले. पोर्राचे रोड आहा तितलेच उरतले. प्लॅनाचेर 15 आहा जाल्यार 10 दाखयतले आमी, 10 आहा जाल्यार 6 दाखयतले. कित्याक 6 मिटर रोड दाखयना जाल्यार थिंगासर तुका घर ऑफिशियली बांदूंक मेळना. तुजें घर जर आहा तें मोडून तूं व्हडलें बांदूंक सोदता वा 2 घरां बांदूंक सोदता. 6 मिटर रोड प्लॅनाचेर ना जाल्यार बांदूंक मेळना. इतलें सांगूंक सोदता लोकांक. सो डेव्हलपमेंट वील बी डन वीच इज गूड फॉर द पीपल. पोर्रान जे डेव्हलपमेंट जातले हे लोकांक बरें आहा तितलें जातलें. फुटबॉल ग्राउंड आमी रेडी केल्लो आहा. तेचे स्टँड आतां स्टँडाचें काम स्टार्ट जातलें. कोवीड सिट्युएशन आहा म्हणून चड भुरगे येना खेळपाक. हांवें आयकलां ग्रेगरी सांगतालो म्हाका 20-22 जाण येता म्हणून. आतां स्लोली जानेवारीन आमी सगळे पोर्रीचे भुरग्यांक रायट फ्रॉम द एज ऑफ 5 to 15 आमी थिंगा ग्राउंडार हाडटले तांकां कोचिंग दिवपाक, फ्री कोचिंग. वयल्यान थिंगा जे तांकां न्यूट्रिशन्स दिवपाचें आहा वेदर इट इज एग वा आनी कितें जे कितें हे आसतले सांजचे स्नॅक्स आनी ते आमी दितले. तेजे भायर क्रिकेट ग्राउंड आमी स्टार्ट करपाचें आहा. तितूनय आमकां सगळ्यांचें कॉपरेशन जाय. आमचे कोमनीदाल ऑफ पार्रा तेंचें कॉपरेशन जाय, टेनंटाचें कॉपरेशन जाय. थँक्यू सर, थँक्यू फॉर कमिंग. बाबाजी थँक्यू. सांगूंक सोदता आमच्या पर्रीच्या लोकांक की डोंट सिम्पली सायन कोण तरी येता तुज्या घरा लागीं आनी सांगता तुमकां की तुजें दुरीग मोडटलें म्हणून आनी ते लोक भियोन सायन मारतात. सायन मारली म्हणून दुरीग मोडपाचें उरतलें काय अशें कितें सरकारान केलां ना. सरकारान केन्ना डिसिजनूय घेवंक ना. आमी डिसिजन घेवंक ना. आमी सपनानूच चिंतूंक ना की तुमचें कितें तरी दुरीग मोडूंक सोदता, घर मोडूंक सोदता आनी कितें कांयच ना तशें. So these are all tactics by so-called opposition people to create some thing in the village. म्हणजे भय निर्माण करूंक सोदतात. ह्या विलेजीन जे लोकांक जाय तितले गजाली जातल्यो, बऱ्यो गजाली जातल्यो. क्रिकेट ग्राउंड, फुटबॉल ग्राउंड, तेजे भायर स्विमींग पूल. म्हाका दिसता खंयच्याच विलेजींनी असो स्विमींग पूल आसचो ना. तल्लो स्विमींग पूल आमी लोकां हाजेर करतले. फुटसाल ग्राउंड सेपरेट करतले. जो नाग्या आतां नागवा पंचायतीचे सरपंचान एक सरपंचान केला तसो ग्राउंड हिंगाय जातलो वीच वील बी फ्री ऑफ कॉस्ट. आनीक नेवो जीम जो भितर आहा तो मेन रोडार हाडपाक सोदता आमी. हिंगासर तेजे भायर आमी इन्स्टिट्यूट ऑफ केटरिंग टेक्नॉलॉजी म्हणजे जे पर्वरी आहा ते सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे, स्टेट गव्हर्मेंटाचे ऑन आल्वामार रोड थिंगासर आमी ते करूंक सोदता. म्हणजे आमचे भुरगे 6 months कोर्स, 1 year, 3 years डिप्लोमा, डिग्री सगळे हिंगासरूच घेवन
भायर वचोंक जाय, कोणाक मुंबय वचोंक जाय आनी कोणाक खंय काम करपाक जाय जाल्यार हे सगळे डिग्री कोर्सीस ग्रांटीन एड technical institute will be set up here in your village, which will be on the main road. Again, it will not congest the village or road congest जावचोना ताचे भायर आसतले. हे सगळे बरे वस्तू जितक्यो आमच्या विलेजीक जाय तितले आमी करतले इतलेच सांगूंक सोदतालो. तेच्या वयर कांय ना. हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमी आमकां कोऑपरेट करता. हे सगळे डेव्हलपमेंटाक तुमी कोऑपरेट करता. नथिंग विल बी डन which will harm you. Nothing will be done which will harm your property or anything like that. So only this main road work हे जे आम्ही चालू केला अप टू जोशुआ जे कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हापसा व्हरून आम्ही सोपयतले अप टू द सर्कल एट म्हापसा हेचो टेंडरूय जाल्लो आहा. 1 crore 10 lakhsचो वर्क ऑर्डर इश्यू जाल्ली आहा आनी कामूय ते आमी स्टार्ट केल्ले आहा. थँक्यू व्हेरी मच. गॉड ब्लेस.